सो हेलो गाइज, वेलकम बॅक टू द अनदर व्हिडिओ. सो आयज गाइज काका वचपा आसलेलो सवड्ड्या सो हांव तेजे बराबर वचपा लागलो आनी फायनली गायज सवड पावत म्हणल्यार गोग्यान गायज पावस पडपा लागलो. सो मागीर गायज हांव येयल्यान पेट्रोल पंपार देवलो आनी डायरेक्टली चडलो बसी. आनी मागीर गायज जस्ट बसी चडलेलो आनी बस लागली चालीक आनी तुमी भायलो व्यू गायज पळोवपाक शकता. सो मागीर गायज म्हाका वाटेर प्रणवाक कॉल येयलेलें की तिळामोळ देव म्हणून. मागीर गायज देंवलें आनी हांगा बी गायज कडकडीत पावस येयलो. मागीर प्रणवान गायज आपल्या एक्सपेन्सीव अम्ब्रेला काडली आनी हांव वचपा लागलो कॉलेजीक. आनी रस्तो गायज तुमकां चेंज दिसता आसतलो आनी हांगा गायज फाटली गेटीर येयले आमी पयल्या कॉलेजीन फाटली गेटूच बंद करून दवरला. आनी हांगा गायज झाडां कलर पळोवपाक शकता तुमी कसलो जो जालो आसा तो. मागीर गायज आमी चलत वचपा लागले कित्याक फाटली गेट काय बंद आसलेली सो आतां मेन गेटीन वचपा पडटा आमकां. सो मागीर गायज करने कुछ और गए थे और हो कुछ और गया. सो मागीर गायज आमी मेन रुटार येयले आनी हांगा तुमी पळोवपाक शकता कोण दिसना, फक्त हांव आनी गायज प्रणव आसा हांगा. मागीर गायज फायनली प्रणव आपल्या लेक्चराक गेलो आनी आमी तशी येत म्हणल्यार गायज आमकां लेट जालोलो. मागीर हांव येयलो म्हागे लेक्चरा आनी मागीर फायनली गायज फर्स्ट लेक्चर हांगा कवर जालो आनी भायलो व्यू पळोवपाक शकता तुमी. पावसूय बी येयलो गायज आतां कडक. आनी आमी आयज हांगा क्लासीक बेश्टे बसलेले कित्याक रिसेस आसलेलो आनी हो छपरी आय मीन कल्पेश. आनी कल्पेश गायज कितें करता तुमी पळया. सो मागीर गायज रातपाळ मारून गायज आयज आमगे जर्नल सबमिशन आसलेलें. सो रातपाळ मारून गायज हांवें हो जर्नल कंप्लीट केलोलो आनी मागीर गायज आनी मातशी रातपाळ मारून गायज फायनली हांवें फूल म्हाजो जर्नल कंप्लीट केलो. आनी मागीर गायज हांगा तर अनिकेत आपलें जर्नल कंप्लीट करतालो बट हांवें रातपाळ मारून केलो म्हणून आय एम हॅप्पी. मागीर गायज मयनबाब येयलो आनी हांगा गायज प्रणव मागीर जर्नला कवर घालतालो कित्याक म्हाका काय कळना गायज प्रणवाक इट्स बेस्ट. सो थँक्यू प्रणव. सो मागीर गायज हांगा कल्पेश अनिकेता बायलें नांव सांगतालो म्हणून अनिकेत तेका गळ्या मारला आनी घेवन गेलो. आनी एक गायज फोटो मागयले जे की जर्नलार स्टीक करपाक उरल्या. आनी हांव गायज सुशेगाद बसलां आनी हो अनिकेत बाब बी गायज तसो बसला कित्याक तेगेलो जर्नल जालो कंप्लीट. सो मागीर गायज जर्नलां कंप्लीट करून कवर बिवर घातले आनी चल्ले आमी आतां ते गायज सबमीट करपाक. सो मागीर जर्नल बी गायज सबमीट केलें आनी आमी गायज जस्ट भायर सरले गायज घरा वचपा खातीर आनी गोग्यान गायज पावस चालू जालो तुमी पळोवपाक शकता. आनी फायनली गायज मागीर हांव सावड्डे पावलो आनी गायज चालू सकाळ कसो येयलो गायज गाडयेन तसो म्हाका परत गायज तीच काका आनी काकी मेवळी. सो मागीर गायज हांव गेलो आनी गाडयेन बसलो आनी गायज मागीर भयण येवपा आसलेली सो तेजो मातसो गायज वेट केलो. आनी फायनली गायज ते बी येयले आनी क्लावड्स पळोवपाक शकता तुमी गायज पावस येसो दिसता. सो म्हणटा ते आसलो गायज घरा पावता म्हळ्यार गायज गोग्यान पावस चालू जालो तुमी पळोवपाक शकता. जावं गायज तुमकां वयर वचोन दाखयता हांव व्यू. सो गायज पळोवपाक शकता सा गायज बारीक पावस पडटा सद्या तरी बट गायज वारो भरपूर मोठो मारता सो तुमकां कळना आसतलें राव दाखयता. सो ही माडी गायज नोटीस करा तुमी कशी हालता ती. सो मागीर फायनली गायज सकयल येयलो आनी हांव बसलो गायज जेवपाक आनी आयज आसलें गायज चिकना किसमूर आनी गायज इसवणा पोस्त न्हू हें साय नुस्तें गायज मोटेलें. सो फायनली गायज जेवत गायज पावस परत चालू जालो मोठ्ठो आनी त्या पावसाचे गायज वाऱ्याचेर एक कितें मोडोन पडलेलें. आय मीन गायज सायला पान मोडोन पडलेलें. पान खंय सायला खांद गायज मोडोन पडलेलो पळोवपाक शकता. सो मागीर गायज तें कांय धरलें आनी ओडीत गायज हाडलो कित्याक तो रस्त्यार पडलेलो रोड ब्लॉक करतालो. आनी गायज ओडीत हाडटा हाडटा गायज तुमी नोटीस केली आसतली जे तांबडे तांबडे गायज मुय आसलेल्यो ज्यो की सगळ्यो म्हागे आंगार भरल्यो. आनी येदो व्हडलो वारो मारला आनी लायट आसा तशें गायज जावपाक शकना. सो आतां हांव व्लॉग काबार करया. बाय.